काल रातचे आमगेले एक व्हेरी क्लोज फॅमिली फ्रेंड शिरीश पै ताणें आमकां एक ट्रॅजीक एक्सिडेंटान मरण आयलें. तांच्या फॅमिलीक सगळ्यान पयलीं हांव कंडोलन्सीस दिता. ताका एक्सिडेंट जातकीच आमी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान शिफ्ट केलो. सांगपाची गजाल म्हळ्यार तांचे कडेन ते म्हणपाक लागले आमचे कडेन हें जावचें ना, तुमकां GMCन शिफ्ट करचें पडटलें. आमी मागीर बरें आसा करया. तांकां रेडी केलें आनी व्हरपाक सांगल्यार हांचे कडेन एम्बुलन्सूय अवेलेबल ना आनी नासताय बी. कितलेंदा फोन केल्यार ते म्हणटा GBKक फोन करून आपोवची पडटा आनी तांचे भितर केन्नाच कॉर्डिनेशन नासता. काल तर नाशिल्लेंच. आतां आमी आसतना स्वता 4 एम्बुलन्सी आयल्या. आमी तांकां रिक्वेस्ट केलें बाबा इमर्जन्सी केस आसा मातशी व्हरया म्हणून. ते म्हणटाना आमकां उसगांवचे आमी व्हरपाक शकना, मडगांवच्या लोकांक आमी शिरोडेचे व्हरपाक शकना, आमी तुमची गाडी लोटलेच्यान येता. मागीर ती येवपाक पयलींच 1 वर गेल्लें, मागीर ती येवपाक आनी अर्द वरान पेशंटाच्या फॅमिलीन करप कितें. लास्टाक आमी तांकां कन्विन्स करून एका नर्सीन आमकां शिरोडेची एम्बुलन्स दिली आनी आमी तांकां घेवन GMCन गेले. पूण इट वॉज टू लेट. तांचे भरपूर बाबड्याचें ब्लड लॉस जाल्लें आनी ताका GMCन व्हरतकीच थंय मरण आयलें. आतां चिंतपाचें म्हळ्यार जेन्ना सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जाल्लें आमकां सांगिल्लें की मडगांवच्या लोकांक सावथ गोवाच्या लोकांक नॉर्थाक वचपाक पडपाक जायना म्हणून हें हॉस्पिटल बांदिल्लें वीथ फूल फॅसिलिटीज दिता म्हणून सांगिल्लें. हांचेच कडेन जर तांचो ट्रीट करपाक जर जमना जाल्यार हें हॉस्पिटल बांदून फायदो कितें, अर्थूच लागना. तुमकां जर एवरी टायम हांगच्यान नॉर्थाक व्हरचें पडलें जाल्यार दीस इज बिकमिंग अ रिफरल हॉस्पिटल. दीस इज ऑलरेडी बिकम अ रिफरल हॉस्पिटल. एवरी टायम थंय व्हेल्यार लोक सांगता GMCन व्हरा म्हणून. तशें जायना न्ही तें. आतां आमचे बरोबर हांव आशिल्लो, मडगांवचे कितलेशे नोन फेसीस आशिल्ले, इन्फ्लुएन्शियल लोक आशिल्ले, आमदाराचो चलोय आशिल्लो. आमी आसतना जेन्ना ही परिस्थिती जाता जाल्यार नॉर्मल गरीब लोकां कडेन कितें जावपाचें. आमकां सदांच लोक सांगता, आमकां दिसतालें आरे कितें काय कळना, पूण काल कळ्ळें. हो एक्सपिरियन्स आमी स्वता घेतलो. आतां आमी ठरयलां की आतां मडगांवचे ठरावीक लोक थोड्यांक घेवन आमी हे विश्वजीत राणा म्हऱ्यान वतले आनी तांकां सांगतले, तांकां हो इशू बद्दल उलोवन तांकां सांगतले हाजेर एक तुमी सोल्युशन काडपाकूच जाय, स्पेशली रिलेटेड टू सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. आनी तांच्यांनी आनी एक आमी सजेशन जाय, हो पळय तो एम्बुलन्साचो ताणें रूल केला तो काडपाक जाय. ही कॉन्स्टिट्युएन्सी वायजूच वचपाक जाय म्हणून. कित्याक वचपाक जाय? एम्बुलन्साचो मिनींग कितें? इमर्जन्सी जेन्ना आसता तेन्ना पेशंटाक व्हरपाक जाय, खंयचोय आसूं तो. म्हणटकीर ते तांच्यांनी कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज पळयनासतना तांच्यांनी ते इमिजिएट व्हरपाचो अरेंजमेंट करपाक जाय. तो रूल तांच्यांनी पयलींचो काडून उडोवपाक जाय. आसा जाल्यार त्या म्हणटाले रूल आसा म्हणून आमकां सांगिल्लें तांच्यांनी. आनी आमी जेन्ना तांचे म्हऱ्यान वतले तांच्यांनी हाजेर आमकां सोल्युशन दिवचें आनी जर तांकां एक्ट करचें इमिजिएट. समज जर जायना जाल्यार रेजिग्नेशन दिवचें. कित्याक हे दीस इज नॉट अ पॉलिटिकल इशू. हे एका जिवाचो, एका मनशाचो जिवाचो प्रश्न हो. हे जर अशें जावपाक लागलें जाल्यार फुडें लोकांक त्रास आहे. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.